नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंयची अस्मिताय, संस्कृती, परंपरा आनी वेगळेपण सांबाळून गोंय सरकारान गोंयची उदरगत करची अशें उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांणी म्हणलां. उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांच्या हस्तुकीं आयज सुदारीत दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा येवजणेचो शुभारंभ जालो. गोंय देशांतलें आदर्श राज्य थारपाच्या वाटेर आसा, मात हें करतना फुडल्या पिळग्यां खातीर दोंगर, न्हंये, दर्यादेग आनी गांव वाचवप म्हत्वाचें अशें गोंयच्या राज्यपालांनी म्हणलां. गोंयाक 5वे चार स्वयंपूर्ण आनी विकसीत करपाक जण एकल्या गोंयकारान वावुरचें अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हणलां. कोंकणी भाशेक आमी लिपी पुरती मर्यादीत दवरूंक फावना. तिचे उदरगती खातीर एकठांय येवन वावुरपाची खरी गरज आसा अशें फादर व्हिक्टर फेरांव हांणी सांगलें. आतां पुराय खबरो. गोंयची अस्मिताय, संस्कृती, परंपरा आनी वेगळेपण सांबाळून गोंय सरकारान गोंयची उदरगत करची अशें उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांणी म्हणलां. 40व्या गोंय घटक राज्य दिसाच्या कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हूण ते उलयताले. We are always saying Goa is a small state. Rather, we can say Goa is a beautiful state. Small is always beautiful. It is a living civilization shaped by the centuries of cultural exchange, intellectual openness, maritime enterprise, and social harmony. From the ancient temples and magnificent churches to its music, literature, and festivals, Goa represents the very essence of India's pluralistic spirit. ह्या वेळार माचयेर गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू, मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, केंद्रीय अक्षय उर्जा मंत्री श्रीपाद नायक, राज्यसभेचे खासदार हाजीर आशिल्ले. स्वताची अस्मिताय तिगोवन दवरून उदरगत साध्य जाता हें गोंयान दाखोवन दिलां. गोंयान निळ्या अर्थवेवस्थेत टिकाऊ उदरगतीत देशाचें फुडारपण करचें अशें उपराष्ट्रपतींनी म्हणलां. Goa witnessed significant development in infrastructure, education, governance, while preserving its unique cultural identity. The state has witnessed remarkable strides in infrastructure, education, healthcare, tourism, digital governance. Recruitment becomes so transparent in this country, and that is starting from Goa, that I appreciate. While preserving Goa's rich cultural heritage and unique identity, at the same time we have to progress. ह्या वेळार गोंयच्या उदरगती खातीर वेगवेगळ्या मळार काम करपी 8 मानेस्तांचो भोवमान जालो. तशेंच उपराष्ट्रपतींच्या हस्तुकीं यशस्वी दुदाचो वेवसाय करपी 3 जाणांक गोपाल रत्न पुरस्कार भेटयलो. नामनेचे कार्टुनिस्ट आनी गोंयचे सुपुत्र मारियो मिरांडा हांच्या चित्राचेर आदारीत टपाल तिकेट आनी टपाल कवरा वांगडा गोवा इंजिनियरिंग द नेक्स्ट एरा कॉफी टेबल पुस्तकांचे तांच्या हस्तुकीं प्रकाशन जालें. तशेंच कला अकादमीच्या कला दालनात मारियो मिरांडा हांच्या चित्रांच्या प्रदर्शनाचें उक्तावण तांणी केलें. हे खेरीज गोंय नोकर भरती आयोगा वरवीं निवड जाल्ल्या पुलीस उपनिरीक्षक उमेदवारांक आयज नेमणूक पत्रांचें वांटप जालें. उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांच्या हस्तुकीं आयज सुदारीत दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा येवजणेचो शुभारंभ जालो. सुदारीत येवजणे प्रमाण आतां 3 सदस्य आशिल्ल्या घराब्या खातीर 2.5 लाखावेल्यान 4 लाखाचो भलायकी विमा कव्हर जाल्यार 3 परस चड सदस्य आसपी घराब्याक 4 लाखावेल्यान 6 लाखाचो भलायकी विमा कव्हर मेळटलो. ही येवजण राबोवपाक सरकारान फाटल्या 5 वर्सांत 275 कोटी रुपया खर्च केल्यात अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा येवजणे वरवीं गोंयांत 447 तरेचे उपचार घेवपाक मेळटात, जाल्यार गोंयांत 11 लाख नागरिकांनी ह्या येवजणेचो लाव घेतला अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. गोंय देशांतलें आदर्श राज्य थारपाच्या वाटेर आसा, मात हें करतना फुडल्या पिळग्यां खातीर दोंगर, न्हंयो, दर्यादेग आनी गांव वाचवप म्हत्वाचें अशें गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी म्हणलां. We must create conditions where the young Goans can pursue their aspirations while remaining connected to the values and traditions that define this land. At the same time, development must be balanced with responsibility. Goa's rivers, forests, coastlines, heritage structures, villages, and community life are precious assets. These must be protected for future generations. गोंयाक 5वे चार स्वयंपूर्ण आनी विकसीत करपाक जण एकल्या गोंयकारान वावुरचें अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. समेस्त गोंयकार भाव आनी भयणीक 40व्या घटक राज्य दिसाच्यो
हांव मना काळजांतल्यान खूब खूब उणउणीत परबी भेटयतां. आमकां अभिमान आसा ही 40 वर्सां पुराय कर 30 मे 1987 वर्सा ह्या राज्याक घटक राज्याचो दर्जो मेळ्ळो आनी दमण आनी दीव आमच्या पासून सायडीक वचून गोंय हें घटक राज्य जालें. आयचो दीस हो आमचो अस्मितायेचो आसा, त्यागाचो आसा, संस्कृतायेचो आसा आनी सामुहीक आकांक्षाचोय आसा. ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणीच्या पणजे केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेलो खबरो. उपराष्ट्रपती सीपी राधाकृष्णन हांणी आयज वैज्ञानीक आनी उद्देगीक संशोधन परिशदेच्या राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थेक भेट दिली. सुमार 11,000 किलोमीटर दर्यादेग लाबिल्ल्या भारता खातीर दर्या हो फकत एक संसाधन नासून एक जिवीत परिसंस्था आसा. भारताचो दर्या हो देशाक संवसारांतल्या हेर देशांसून वेगळो करपी शीम न्ही, तर संवसारीक व्यापार, उर्जा सुरक्षा, अर्थीक समृद्धी आनी रणनीतीक सत्तेकडेन जोडपी पूल आसा, अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. सैमाच्या मोलाचेर उदरगत करची न्हय हाचेर भर दितना दर्या विज्ञान आतां फकत शास्त्रीय सोदापुरतें मर्यादीत ना, पूण मनीस जातीचो फुडार सुरक्षीत दवरपाक आनी टिकाऊ, सुरक्षीत आनी समृद्ध संवसार तयार करपाक गरजेचें आसा, अशें तांणी मुखार म्हणलां. कोंकणी भाशेक आमी लिपीपुरती मर्यादीत दवरूंक फावना. तिची उदरगत आनी आमची भास चड समृद्ध करपा खातीर एकठांय येवन वावुरपाची खरी गरज आसा, अशें फादर विक्टर फेराव हांणी सांगलें. आयज वेर्णा हांगा जाल्ल्या पयल्या अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य आनी संस्कृती महासंमेलनाच्या उक्तावण सुवाळ्यात तांणी आपले विचार मांडले. संमेलनाचें उक्तावण वालांका आलेमांव हांणी केलें. गोंय सरकाराच्या कला आनी संस्कृती खात्याच्या सहकारान ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हे संस्थेन हें संमेलन घडोवन हाडिल्लें. कोंकणी भाशेच्या देवनागरी, रोमी, कन्नड, मल्याळम, पारसी, अरबी लिपींनी बरोवपी कार्यकर्ते ह्या संमेलनात हाजीर आशिल्ले. सध्या कोंकणी भास लिपीवादात अडकून पडल्या. हाका लागून फुडाराक हे भाशेचे उदरगतीक आडमेळी येवंक शकतात. एकूच लिपी म्हत्वाची असो गैरसमज सगळ्यांनी पयस दवरचो. संवसारांत आनी आमच्या देशांतल्यो जायत्यो भासो आतां मरत आसात. भास जिवी उरपाक जाय, संकुचीत विचारसरणी आमी सगळ्यांनी सोडची, असो उलो तांणी मारलो. कोंकणी ही आमची आवयभास अशें वालंका आलेमांव हांणी ह्या वेळार सांगलें. ती आमची खरी वळख. घरांत कोंकणीत उलोवचें, अशें तांणी सांगलें. ग्लोबल रोमी लिपी अभियानाचे अध्यक्ष केनेडी आफान्सो हांणी आपल्या येवकार भाशणांत म्हणलां, कोंकणी भाशेच्यो 500 लिपी हे भाशेचे जीव, पूण साहित्य अकादमीन फकत एक लिपीक मान्यताय दिल्या, जाका लागून हेर लिपी कडेन अन्याय जाला. ते खातीर गोंयांत वेगळे कोंकणी सल्लागार मंडळ स्थापन करचे आनी रोमन लिपींतल्यान कोंकणी शिकपाक मेळचे, अशी मागणी तांणी केली. राज्य सरकारच्या कुशळटाय उदरगत आनी उद्देजकता संचालनालयाच्या ITI अभ्यासक्रमाक सोमार 1 जून 2026 सावन प्रवेशाक सुरवात जातली, अशें संचालनालयान कळयलां. एक कळवणी. आकाशवाणी पणजे केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अणकारक पदा खातीर तात्पुरत्या कराराचेर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें, पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगत आसची, तशेंच कोंकणी भाशेचें बरें गिन्यान आसपाक जाय. अर्ज करपाची निमाणी तारीख 1 जून आसा. खेळ. मडगांवच्या मनोहर पर्रीकर इंडोर स्टेडियमांत जाल्ल्या 16व्या राष्ट्रीय पावंड्यावेल्या कराटे सर्तींत गोंयच्या सारा प्रज्योत नायक हिणें 2 भांगरा पदकां जिखलीं. हवामान. आयज आनी फाल्यां राज्यांतल्या कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय पणजी वेधशाळेन उक्तायला. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंयची अस्मिताय, संस्कृताय, परंपरा आनी वेगळेपण सांबाळून गोंय सरकारान गोंयची उदरगत करची, अशें उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांणी म्हणलां. उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांच्या हस्तुकीं आयज सुदारीत दीन दयाळ स्वास्थ्य सेवा येवजणेचो शुभारंभ जालो. गोंय देशांतले आदर्श राज्य थारपाच्या वाटेर आसा, माथे करतना फुडल्या पिळग्यां खातीर दोंगर, न्हंयो, दर्यादेग आनी गांव वाचवप म्हत्वाचें, अशें गोंयच्या राज्यपालांनी म्हणलां.
गोंयाक 5वें चार स्वयंपूर्ण आनी विकसीत करपाक जण एकल्या गोंयकारान वावुरचे अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हणलां. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.